भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवारम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 340 एक दिसाची एक वर्ती भासोणी जावन आसा. 341 दिसाची एक भासोणी जावन आसा अशी की जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवाण कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना. जो कोण म्हाका सत मानता तो काळोखान उरचो ना. आज आमच्या भितर काळोख धांवडूंक जेजू ह्या संवसारांत आयला. आज विशेष एक म्हणजे दीस जावन आसा मार्च 19 सांजुजेची महापरब जावन आसा. आज माग्या जणेकल्या खातीर तशेंच मागा म्हजे खातीर म्हजोय आज एक व्हरतो दीस जावन आसा. तुमच्या मागण्याची आज म्हाका गरज आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू जेरेमिया प्रवाद्या पुस्तकांत एकांत 5व्या वळेन म्हणटा की तुझ्या आवयच्या गर्भांत रश्या आदी तुझी म्हाका वळख आसली आनी तूं म्हज्या मोगाचो जावन आसा. परतून इजाइया प्रवाद्या पुस्तकांत 29 वळी 15 आनी 16 म्हणटा की पुता तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. पुता तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. एक आवय एक बापय तुका विसरात जाल्यार री हांव तुका विसरच्या तसलो देव न्हय. हांव तुका विसरच्या तसलो देव न्हय. इजाइया प्रवाद्या पुस्तकांत 4:17 म्हणटा. आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 म्हणटा तुझ्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हत्यारां ती सुफळ जावची ना. खंयचीच हत्यारां म्हजी ते टेस्टमनी आज हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या म्हाका 14 वर्सां प्रायसर हांव रोड क्रॉस करता आसतना व्हडली लॉरी आयली म्हज्या आंगार गेली. एक्सिडेंटा द्वारे दोनी पांय म्हजे पिटो जाले. सुमार म्हयन्या म्हणल्या बरी हांव मणिपाल हॉस्पिटलांत एडमीट जावन आसलो. 3 दीस कोमार आसल्या म्हणल्या बरी वाचच्या परिस्थितींतल्या वेळार देवान त्या सुवातेर म्हाका वाचयले. कित्याक देव म्हज्या पक्षाक आसता. रोमाकाराच्या पत्रांत 8:30 म्हणटा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की जर देव तुज्या पक्षाक आसा जाल्यार कितेंय आसूं दी कितें येवं दी तो देव तुका राखून व्हरता. म्हणजे मग 14 वर्सां प्रायचे एक्सिडेंट म्हणजे लायफच गेले जिवीत गेले सगळे
संपले एंड म्हूण चिंतले सगळें म्हजें लायफ तुटून गेलें म्हणल्यार बरी 4 वर्सां हांव कठीण कश्टालो कित्याक म्हळ्यार म्हजो पांय सारको जालो जाल्यार तो पांय मोटवो आसलो मात्र न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू म्हज्या पांयाक आतांय रायट पांय मेन हाड ना ल्हान हाड मात्र आसा आनी म्हजें सामकें फुट्टालें आनी रगत भायर येतालें हर एक म्हयन्याक 2000ची वखदां घेवंक जाय हांवें आनी मात्र न्ही की हे सामकें फुट्टालें रगत भायर येतालें मात्र पॅन्टा चिपकाता पॅन्ट घालूंक जायनातलें भारी कश्ट तसल्या परिस्थितीन 18 वर्सां प्रायचे हांवें चिंतलें कित्याक जियेचें ह्या संवसारांत जिवन कांय फायदो ना अशें असलें जिवीत की ना खंयचे बरे वस्तू खावंक ना खाल्ल्या तक्षण पांय फुट्टा रगत भायर येतलें आनी पॅन्टा चिपकातलें पॅन्ट घालूंक जायनातलें तसल्या परिस्थितीन कश्टांत आसतना हांवें चिंतलें ही जिवीत नाका जिवी नाका ही कुडी नाका जीव काणयेचें म्हूण चिंतलें म्हज्या मोगाचें न्हू तुवें त्या दिसा हांवें अशें चिंतून भायर वेता आसतना हे उसवाड हांवें पळयलें उसवाड जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा हांव ह्या संवसाराचो उसवाड जावन आसा हांव ह्या संवसाराचो उसवाड म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक आज सोम्याच्या हाताच्या तळटाचेर म्हजें नांव कांतयल्लें मोगाचें न्हू त्या दिसा हांवें चिंतलें ना हांव जीव काणयना there is नवो सल्लो मात आसलो नवो सल्लो वाचूंक हांवें सुरू केलो वाचता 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 म्हज्या मोतीक समाधान मेळ्ळें 18 वर्सां प्रायचे देवचित्र वाचूंक सुरू केलें म्हज्या मोतीक समाधान मेळ्ळें म्हाका घटाय मेळ्ळी कितें आनी समजून घेवचें म्हण चिंतलें एन्क्वायरी केलें एक रितीरेची खंय रितीर आसा कळ्ळें हांवें डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगूर त्या सुवात हांवें रिट्रीट केलो म्हज्या मोगाचें न्हू पयल्याच रितीरेन म्हजी जिवी सोम्यान बदलिल्लें कित्याक ब्रेस्ताना इन्नर हिलिंगाच्या वेळा पयल्या फुडें रिट्रीट म्हज्या जिवितान करचें इन्नर हिलिंगाच्या वेळा येवकरिस्ताच्या उंड्याच्या रुपांत जेजू पळयता आसतना म्हज्या दोळांतल्या दुकां गळोवंक लागलीं दोळांतल्या दुकां गळोवंक लागलीं हांवें सोम्या म्हाका सांगलें सोम्या वस्का जावन आसा सोम्या हांवें तूं वळखोना हांव मिसाव येतालो आल्तार भुरगो आसलो जाल्यार तुजी गोडसाण हांवें साकोवंक ना साम 34:8 म्हणटा की पळया साम चॅप्टर 34 वर्स 8 म्हणटा साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो 18 वर्सां प्राय पर्यंत ती जेजूच्या मोगाक हांवें साकोवना आमकां ल्हान आसतना मम्मी म्हजी मम्मा 5:30 उठयताली आनी 5:30 जावन 6 मिस मागणें करूंक आसता आमकां मागणें करूंक आसलें 6 वर आमकां दूद विकूंक आसलें 6:30 थंय डायरेक्टली मिसा वचूंक आसलें म्हणजे हर एका दिसा मिस खळानातलो हर एका दिसा ऑल्टर सर्वीस जावन जियेतालो जाल्यार जेजूची गोडसाण हांवें अनुभव करूं ना जेजूच्या मोगाक हांवें अनुभव करूं ना म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक तो मोगच जावन आसा कित्याक म्हज्या मोग चरमे चॅप्टर 31 वर्स 3 म्हणटा की सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला सासनीक मोगान जाल्यार देवाची सोम्याच्या मोगाची गोडसाण हांवें अनुभव करूं ना ह्या पयल्या रिट्रीटान म्हज्या मोगाचें न्हू येवकरिस्तान जेजूचे दिश्ट घालता आसतना म्हज्या दोळांत इतली दुकां घडली की कितें की म्हजे भितर परिवर्तन जावंक लागलें थोड्या वेळा थंय धरणीर पडलो म्हज्या मोगाचें न्हू त्या रितीन म्हज्या जिवितांत कितें घडलां कोणाचे राग आसा दुस्मान काय आसा त्या सोम्यान सगळें म्हाका कळीत केलें जाल्यार इल्लेशें असमाधान भोगलें घरा आयलो आनीक दुसऱ्या रितीन हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगूर पडटा त्या दुसऱ्या रितीन गेलो त्या रितीन जेजून ताची वळख म्हाका दिली सेम दुसऱ्या रितीन म्हणजे हांव आराधनाच्या वेळा परतून सकयल पडलो इन्नर हिलिंग आराधनाच्या वेळा उठयता आसतना म्हजो मोटवो असलो पांय स्ट्रेट जालो मात्र न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू त्या दीस जावन आज पर्यंत त्या सोम्यान म्हज्या पांयाक घटाय दिला आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29 म्हणटा की हांव तुका सकत दितलो तुजी सकत तुका ना जावं फुरो तुजी कूड तुका सकत दिना जावं फुरो तुजी कूड तुका बोळ दिना जावं फुरो आज हांव तुका सकत दितलो आज हांव तुका सकत दितलो त्या दीस जावन आज पर्यंत येवकरिस्त तें हांव बळवंत आसा की तुमी चिंतून पळोवप खंय गेले आराधन कित्याक त्या जेजूच्या आराधना बसता म्हणल्यार म्हज्या काळजान कितें लासल्या बरी जाता कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू त्या दिसा 18 वर्सां प्रायचे जेजू म्हणलें हांव सर्गीत हांव देवान जीव उंडो जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 म्हणटा हांव सर्गीत हांव देवान जीव उंडो आज म्हज्या मोगाचें न्हू त्या जिवंत जेजूच्या मुखार त्या दीस रावल्या वेळा त्या जेजू म्हजी अस्कत काय समजून घेतली पुता तुज्या पांयां बोळ ना गी तुजो पांय मोटवो आसा गी आज प्रत्येक तुजे पांय फुटता रगत भायर येता आसा गी पुता भिया नाका हांव तुजो देव जावन आसा म्हाका तुजी गरज आसा म्हाकाय तुजी गरज आसा आज तुका मात्र म्हजी गरज न्ही म्हाकाय तुजी गरज आसा
हांव तुका चलयतलो, हांव तुका व्हरतय साक्षीदार करून जियेशितलो. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दिसा सोम्यान म्हाका विसरून काडले. त्या दीस जावन आज पर्यंत वरां म्हणल्यार बरी हांव पवित्र सक्रामेंताचेर बसूंक सुरू केलें. सुमार म्हज्या मोगाचे न्हू 21 वर्सां प्रायचेर हांव परतून 20 वर्सां बॉम्बे आयलो. 21 वर्सां प्रायचेर सुवातेर मागण्या जावन चलयता आसतना राती जाता तितले 3-4 घंटे 2 घंटे हांव मागण्याक बसतलो. तेन्ना आमच्या बँड्रा इश्टान सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च थंय चापल नातले. हांव माउंट कार्मेल म्हणल्यार सुवातेर बँड्रा वेस्टान थंय वतालो. एक दीस हांवें उपास करून मागलें, सोम्या ह्या उंड्याचे रूप तूं हजर आसाय, एक पुटी म्हाका तुजी खुणा दिश्टी पळोवंक जाय. सुमार 12-12:30 वरां रात म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दीस सगळीं दारां बंद आसली. हांव एकलोच बसून मागणें करनासलो शांत. अशें पळयता कांय ना, फॅन नातले कांय नातले, कित्याक हांवें सगळें बंद केल्लें. हांव बरें कर मागणें करूंक आसलें, प्राचित कर मागणें करूंक आसलें. हांवें पळयलें की कितें की एक वारें त्या रुमा भितर. म्हाका सगळी भिरांत सुरू जाली, म्हज्या आंगान कांटे उठोवंक सुरू जाले. कितें की एक दैवीक सकत हांवें अनुभव करूंक सुरू केलें. सगळें वारें व्हडल्या बरी जातालें, सगळें कटन घालतलें. त्या दिसा हांवें दुकान रडोंक सुरू, सोम्या हांवें तुजें सकत पळयलां आनी कांयच नाका. कित्याक म्हणून म्हाका तळांत दुकां येता, भे दिसता, कितें करचें कळना. म्हज्या मोगाचेर हर एका दिसा हांवें एवक्रिस्त सकत अनुभव करून आसा. म्हज्या मोगाचेर कित्याक तो सर्गीत हांव देवन जिवो उठो ताच्या मोगान आमी लासूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर हांवें म्हज्या जिवितान पळयनातले हर एक म्हज्या सोम्यान म्हाका दिलें. म्हज्या 2006 हांव इस्रायल गेलो, बरी कामां दिली. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक दिसपट्ट्या ग्रासां मुखलायसान कितें जाय सगळें सोम्यान म्हाका प्रोवायड केलें. त्या खातीर म्हणटा पळय जोशुआक अपूर्वाचे उतार, ते उतार म्हाका भारी बरें लागचे. कित्याक म्हळ्यार इस्रायल देंवल्या तक्षण हांवें ते उतार क्लेम केले. जोशुआ चॅप्टर 1:3 ज्या भुंयचेर तूं पांय दवरताय ती भुंय आशिर्वादी जाल्ली जातली. जोशुआ चॅप्टर 1:9 प्रत्येक तूं खंय वेते तुजो देव तुज्या सांगाता येता. जोशुआ चॅप्टर 1:5 खंयची सकत तुका हात लावचे ना, तुका लागचे ना, कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. पंगाचे न्हू जावफ्रो जिवितांत आमी कांगाल जाला. मग जिवितांत सोपण चिंतून नागे हांव इस्रायल वता म्हणून, म्हज्या सपनांत नागे हांव बॉम्बे येता म्हणून, म्हज्या सपनांत नागे आज तुमच्या मुखार हांवें किरकोळ उबें रावता म्हणून. म्हजें सपन नातलें देवाची मंडळ टोटल डिफरंट म्हज्या मुखाचेर. आज म्हाका म्हजें ड्रीम, म्हजें सपन नागी बॉम्बे 4 घरां आसतलीं म्हणून. आज म्हजें सपन नागी गांवांत म्हाका घर आसतलें म्हणून. सगळ्या देवान 10 वर्सां इस्रायल काम केल्ल्या द्वारे, बरी कामां दिल्ल्या द्वारे, म्हज्या पांयांक घटाय दिल्ल्या द्वारे, मात्र न्ही ताची उतरां बळवून जावन शिकयल्या द्वारे सगळ्या देवान म्हाका फावो केलें. डिट्रोनॉमी 28:8 म्हणटा, तुवें आतां घरच्या सर कामाचेर सर्गेच्या बापाची आशिर्वादां आसतलीच. त्या खातीर आज तुमी चिंते नाकात हांव किरकोळ जाला म्हणून, तुमी चिंते नाकात हांव अस्कत जाला म्हणून, तुमी कोणी चिंता तुमी दुबळी जाल्यात म्हणून. देवाची नदर तुमच्या रात आनी दीस ताणें लायलेली आसा. कित्याक कश्ट आकंताच्या वेळा तुजो देव तुज्या पक्षाक आसा. त्या खातीर आज भिया नाकात. आज प्रत्येक तरां तो जेजू आज आमकां आशिर्वादीत करतलो. जुजेच्या सपनांत देवाच्या दुतान 3 पटी उलयल्या जाल्यार जुजे खंय आसलो, खंय वचून पावलो जाल्यार मोगाचें न्हू आज म्हाका किरकोळ्या सुम्यान दवरला जाल्यार आज तुमचोय तो जेजू मोग करना गी, तुमकां तो सोन घालता गी, तुमकां तो सांडटा गी. नेवर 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 तो तुमच्या लागींच आसा. त्या खातीर गायनान भाग घेता आसतना हांगा अशें 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पळयतासा, तुका पळयतासा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतासा, तुका पळयतासा. कश्टांनी नश्टांत सांप्रल्यानो
रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पाकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या पाकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. I want to give my few testimonies and I ask for forgiveness from Jesus for the delay. On 26th August, my daughter was feeling uneasy and severe breathlessness. I prayed to our Lord Jesus to heal her and I would testify. After about few hours, she started feeling better. Next morning, she was fine. Thank you, Jesus, for this immediate healing. I had put a petition for a good job for my husband last year. And at this time of the year, he has a good job of his choice and his visa too has been transferred without any problems or issues. My mother had gallbladder stones. By repeating the word of God, she too was healed without any surgery as she was too old and diabetic too. A million thanks to our Lord. On 9th November, my daughter had stomach upset but still intended to go to school. I prayed to my Lord to take care of her at school and I would testify. I was worried at home about her health, but our Savior Jesus Christ took care of her. Personally, I too have received many healings and blessings in my life. Every day of our lives we are taken care and blessed with abundant blessings. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and your entire team for your constant prayer service for us and bringing us closer to Jesus and his teachings. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia. Alleluia. Praise the Lord, Brother Prakash. Brother Prakash, पूर्व मुझे नवऱ्याची रिक्षा एक पेटो येवन आड पडून स्कीड आड पडून तो रिक्षाच्या पोंदा पडलो आनी ताका वेळा उपरांत तांणी जण कुसून तांणी ताका भायर काडलें पूण येदो व्हडलें अवघड ताका जालें जाल्यार कांयच मार जायनासतना पाटी गेल्लें घुसटून गांठीक ज्यो रिक्षा पडुल्ल्यान आंगार गांठीक मार जालो आनी कांयच जिवाक मार जायनासतना देवान ताका साबीत राखून हाडल्या पासत हांव देवाक अर्गां दितां. आमी तुमी दिल्लें सगळ्या मागण्याचें देवाचें उतार आमी सदांच रिपीट करून आसा. हांव सकाळीं तो फांत्यार कामाक वेताना आमी ते रिपीट करता, सांजेर त्या वेळार आमी ते रिपीट करता. देवाच्या उतरांत इतलें बळ आसा आनी देवाच्या आजापा इतले व्हडले आसात म्हूण तुवें दाखोवन दिल्ल्या पासत आनी देवाची उतराची वळख तुवें आमकां दिल्ल्या पासत देवाची आमी देवाक अर्गां दिता आनी देवाची विस्नार आशिर्वादान तुजेर आनी तुज्या आजेर संध्याचेर पडून दीत म्हूण आमी मागता. 5 बसून आम्ही सांगितले उसारिया 2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया, एक लाईव्ह टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टाचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्टांक तो जैतसो मुकुट दिता,
Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस पर आपल्या पोरचे सकत दितालो, सर्वेस पर आपल्या पोरचेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. नाव रेजिनाल्ड लोबो, हांव वसईतां येयला. म्हाका 8 to 10 days झाले माझ्या ह्या चेस्ट पासून बॅक सायडीक आनी म्हजो पूर्ण ह्यो हँग जाय आसतलो. हांव फाटीं बसता मागण्याक तर हांव बसला आसतना म्हाका पूर्ण अशें दिसता की म्हजो उतरल्यार कितें तुटला, कितें तरी म्हाका इंज्यूर जाला. पूण तशें म्हाका कांय ना बाबा. पूण ह्यो हात म्हजो पूर्ण म्हाका असो झटकूंक जाय आसलो. झटकता हांव थोडो वगत नॉर्मल जाता. हांव येताना फ्रायडे पूण हांव बॅग घेवन येयलो. म्हाजें बॅग घेवन येवन जमोंक नासलेली, तरी पूण हांव घेवन येयलो. फ्रायडे दिसा राती हांव न्हिदतना म्हाका 2-3दां उठून बसलो हांव. म्हाका एक भितर त्रास जाय आसतलो. कालच्या मागण्याक राती हांवें ब्रदर प्रकाशन म्हणजे तुमकां खंय कितें प्रॉब्लम आसा तेन्ना तुमी तिका हात दवरात. हांवें म्हाज्या तकलेंत वचून ती म्हाजी जागा हांवें सगळी कवर केली. आनी काल पासून म्हाका राती बरी न्हीद बी लागल्या आनी म्हाका अजून ताकद म्हाका ह्या जे पेन जाय आसले ते अजून पर्यंत म्हाका हातान मुंग्यो कांयच प्रॉब्लम ना आसा. तातूंत देवाक आर्गां दिता. कोडी हेल्थान उलयता. पयलीं म्हजी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हजो न्हवरो ब्रेन हॅमरेज जावन हुशार नासलो. ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक सांगितलें. त्या दाडा तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव डे सदांय सकाळीं राती 13 वेळार वाचतली. आतां म्हजो न्हवरो मस्त बरो जाला. उठून चलता, टॉयलेटा पुरो येता. मस्त भलायकी बरी मेळ्ळ्या. तशें जावन हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांव तांच्या टिमाक काळजांत अर्गां दितां. दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. आमच्या फ्लॅटाचें लॉन आसलें तें आमकां बांदूंक मस्त प्रॉब्लेम जातालें. तशें प्रॉब्लेम म्हजो न्हवरो हुशार नासतना मस्त आमकां प्रॉब्लेम मारलें. तशें जावन तें एलार्म जावन चेरारलें. त्या वेळार आकस्मिका आमकां एक पार्टी आयली ती फ्लॅट आनी गेलें. तशें जावन देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच म्हजो बंगार एलार्म जावन चेरारलें. तें देवान म्हाका मारिफात म्हाका तें वाड बांदच्या बरें राखून सांबाळून व्हेल्ल्याक हांव काळजांत देवाक अर्गां दितां. तशेंच हर एक कश्टांत म्हाका देवान राखून व्हरून आज म्हजे सांबाळून व्हरलो. आमकां बरी भलायकी दिवन राखून व्हेल्ल्या देवाक हांव काळजांत अर्गां म्हणटां. तशेंच हांव उपकार बावडटां ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक आनी हर एक तांच्या कामाचेर आशिर्वाद घालून तांच्या मागण्याचो मतीर. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक सदांच बरी भलायकी आसूं दी म्हणून 13 वेळार सदांच हांव तांच्या टिमाक तांच्या खातीर हांव हर एक वेळगडी मागतां. तशेंच हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां. मगाच्या न्हू आज आमचे दोळे धांपया. आज मोठवी म्हजी टेस्टिमनी तुमी आयकल्यात. उबे रावन तांकानांतल्या व्यक्तीक जेजू वरां उबे रावशिला जाल्यार तुकाय तो जेजू उबे करतलोस. तुजे कश्ट समस्या थावन तुका तो निवारतलो राखतलो. मगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां दोनीतळ कर. आमची अस्कत काय उणेपण असमाधान इराराय हे सगळें आमकां सोडून सुदी. सोम्या तुज्या रक्तान आमकां नितळ आशिर्वाद दिता. सगळ्या बंदडा बंद करता सुटकाला पळय. हो दीस जावन दीस जणकलो असो आशिर्वाद असो बेसांव असो कुरपे असो आयसीयूत आसता वेंटिलेटर आसता मरणाची तणी आसता लास्ट स्टेजीर सोलवल्ल्यांच्या जिवितांत आज एक दुसरी ते दिशा दाखय सोम्या काकूत कर म्हणून तुझ्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे म्हाका चनू आज परतून तुमकां सांगता की म्हज्या खातीर तुमी मागोवंक जाय. कित्याक म्हूण हांव सांगचो ना. म्हजी टेस्टिमनी आयकून समजून घ्या. म्हणजे म्हाका चनू हर एक दिसा देव तुमचो मोग करता. आज दनपार लायव्हाचेर प्रत्येक कोर्टान कोणाची केस आसा आनी पळय झगडे झुजू इवन दुस्मान केस आसा सगळ्यां खातीर माग्या. एक 3 ta 4 1 घंटो येया मागया. न्ही 3:15 3:20 जॉईन जायनाकात आनी 3:48-50 जावचे भितर थोड्या फावटी आमी सोडून धांवता. त्या खातीर सगळा थोड्या फावटी 3 to 4 1 घंटो कंटिन्यू रावा. कित्याक म्हणाले सोम्याची दैवी सकत 1 घंटो आमी अनुभव करया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर माग्या जाण एकला तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसावनी करप्यांनी बरोवन दी. आज दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट जावन आसा विन्सेंट पलोटी चर्च मोरोशी रोड अंधेरी ईस्ट. आज दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट जावन आसा. मंगळारचो दीस जावन आसा. सांजे 6:30 तावन 9:30 सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवी सकत अनुभव करया. तशेंच सेंट लॉरन्सचे फिरगत आनी पुण्यक्षेत्र बोंदेल मँगलोर ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार मार्च
21, 22, 23 सांजे 4 ते 8 वरांपर्यंत हांव आनी प्रत्येक तरान फादर एंड्रू लिओ आनी फादर रिचर्ड कॉन्ट्रस त्या सुवातेर आसतले. सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान सोमेची वर्ती दैवी सगत आमी अनुभव करया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव साबिना मंगळूर तावन हांव म्हजी साक्ष दिवंक अपेक्षिता. हांवें काम करच्या जाग्यार म्हज्या डिपार्टमेंटांत एक सर्जिकल इन्स्ट्रुमेंट्स सुकून गेल्ले. कितले सोदल्यार खंयसरय मेळूंक ना. 10 दिसां नंतर हांवें ते इन्स्ट्रुमेंट्स मेळ्ळ्यार साक्ष दिता म्हूण बसयले आनी देवाचें उतर रिपीट करनासलें. बसवन 3 दिसांनी ते इन्स्ट्रुमेंट्स मेळ्ळे. हाचे संगी ह्या मागण्या मुखांतर आमच्या कुटुंबांत जायते उपकार लाभल्यात. त्या खातीर सोम्या जेजूक काळजान तावन अर्गां दिता. आमचे खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी पंगडाचो उपकार बावरता. Hello, good morning. I am Carmen from Goa. I would like to give a testimony for my daughter who's 13 years old. Doctor had advised to do an MRI of her brains on 3rd of November. So I had sent a petition to Brother Prakash and team. Brother Prakash had given me the word of God, Isaiah 57 verse 19, Jeremiah 17 verse 14 and Psalm 30 verse 2. I kept repeating the word of God. And after the MRI, after 2 days, I got the reports. The doctor said the reports are completely normal. The doctor was in fact surprised to see the reports completely normal in spite of having a syndrome. I did her back spine x-ray also. Even those reports were completely normal. And I was really thankful to God Almighty for all the blessings He has showered on my daughter. And I thank you, Brother Prakash and his team. May God bless you and keep you in good health. Praise the Lord. हांव क्लॅरीन मुर्डेश्वर तावन म्हागेले ससमायल आनी मावाली टेस्टमन दिवंक मस्त खुशी वर्ती आसा. कित्याक म्हळ्यार ती एक 5 दिसां फाटीं मस्त तेंगेले मदें झगडे जावन मिसअंडरस्टँडींग जावन ती इंगर्ड आसलेली. म्हाज्या मावान ती घरांत भायर घातलें. त्या जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक तेंगेले खातीर मागूंक सांगलेलें तेंगेले टिमांक. त्या जाल्यार म्हाका ऑर्डर ऑफ गॉड दिलेलें. आनीक 15 दिसांनी हांव बिलीव बी जायना म्हाका. 15 दिसां म्हागेलें मावाल मन बदलून तेगे चूक कळून घेवन ती आपयला आनी ती आतां बरी करून आसात. हे फुडें आमगेल्या कुटुंबांत क्रिसमस खरें बाळो जेजू आमगेल्या कुटुंबांत जल्माल म्हूण हांव मस्त खुशी व्हरता. कित्याक हांव मस्त बेजार येता आसलेलें ती इंगर्ड आसात म्हूण. आमगेलें क्रिसमस ह्या फावटीं बरें जायना जालें अशें म्हणून आमी चिंतलेलें. आनीक पूण देवान आमकां मस्त सामान भरला. आनी थँक्यू जिजस. कित्याक हर एक फावटी आमी तुगेले थंय पयस गेले थंय आमकां हर एक फावटी आमकां बगलेन हाडले खातीर आनीक मस्त आनी मस्त थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी तुगेले टिमांक. हर एक दीस तुमी आमकां देवाक बगलेन हाडूंक तुमी मस्त प्रयत्न करतात आनी तें म्हागे लायफान सक्सेस जाला. आनीक म्हागेलें आनी हर एक म्हागेल्या कश्टांत देव म्हागे सांगाता. म्हागेल्या भुरग्याल्या देणे खातीर हर एक म्हागेल्या गोल कामा खातीर देव म्हाका फाव करतालो म्हळ्यार म्हाका बरवस आसा. आनी हो इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या खातीर मस्त आनी मस्त देव बरें करूं. ब्रदर प्रकाश थँक्यू. आनी तुमगेले हर एक लोकांक तूं वावर करचे. हर एक फादर सिस्टरांक तुमगेल्या टिमा सगळ्या लोकांक देव आशिर्वादान बरोवन दी म्हूण मागता. हांव कुवेतावन उलयतां देवान केल्ल्या बरेपणा सांग. आमी हे मागणे फाटले 2.5 वर्सां सावन कंटिन्यूस आयकून आसा आनी आमच्या कुटुंबान मस्त अजापां घडल्यान. हांगा म्हज्या घोवाक आनी भुरग्याक फाटल्या 6 वर्सां सावन रेसिडेन्सी प्रॉब्लेम आसले. प्रॉब्लेम क्लियर जाल्ले तरी कोणाक विजा मारूंक हांगा जायनासलें आनी एक रितीन तांकां गांवाक वचूंकय जायनासलें. हर एक फावटी फायनल स्टेज प्रॉब्लेम जाताले आनी हाच्या मते डिवायन मर्सी ग्रुपाक 4-5 फावटी पिटिशनां घाल वर्ड्स ऑफ गॉड रिसीव करून ते रिपीट करतले. तरी सेम प्रॉब्लेम आसले. पूण कितले अडकळी आयल्यारी बरो सोसाडी नासता देवाचेर पातळणी दवरून मागतले. अशी एस म्हयन्यान चिंती नासता सक्कड प्रॉब्लेम क्लियर जावन वाटेर कितेंच अडकळी नासता सक्कड कुटुंब गांवाक पावल्या. न्ही जाय की जर देव आमच्या पक्षाक आसा
तर आमचे विरोध रावतलो कोणूच ना. देवान केल्ल्या सर उपकारांक ताका फोवो मान आनी होवळाक आतां आनी सदां सर्वता.